हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करूया अळसांद्याचे तोणक। हे अळसांदे हांवें अर्दवर उदकान भिजून दवरला। तुमच्या कडेन टायम ना जाल्यार तुमी डायरेक्ट धुवन कुकरान घालपाक शकता। आता तातूंत आमी एक बारीक चिरिल्लो कांदो, टोमॅटो आनी ग्रीन चिली कट करून घालुया। आता हे सगळें घालतकीर तातूंत थोडेशें मीठ घालुया। आता मीठ घालतकीर तातूंत उदक घालपाचें आनी हे कुकर बंद करून गॅस पेटोवन ताका 2 सिटी काडून घेवपाचे। एका सायडीन कायल दवरुया, तातूंत तेल घालुया। तेल गरम जालें की तातूंत जो उबो चिरिल्लो कांदो आसा न्हू तो घालुया। कांदो बरो परतून घेवया। कांदो बरो भाजलो पळोवंक शकता। कांदो भाजतकीर तातूंत ही सोय घालुया। सोय आमी बरी भाजपाक जाय, लो फ्लेमाचेर गॅसीचो। आता ही बरी भाजपाक जाय। पळोवंक शकता ही बरी भाजली की तातूंत हळदी पिठो आनी गरम मसाला घालुया। आनी आता हे मिश्रण थंड जातकीर मिक्सराच्या आयदनान घालून वांटून घेवया। एका सायडीन गॅस पेटोवन हे आयदन दवरुया, तातूंत तेल घालुया। तेल गरम जालें की तातूंत थोडेशें हिंग घालुया। हिंग घालतकीर तातूंत थोडेशें ही सासवां घालुया। सासवां बरी भाजली की तातूंत आता धुयिल्ले कढीपत्ता घालपाचे। पळोवंक शकता तो कढीपत्ता घालता। कढीपत्ता बी मातशें भाजून घेवपाचें। कढीपत्ता भाजली की तातूंत आता आमी कुकरान जे अळसांदे लायिल्ले न्हू, 2 सिटी काडिल्ले ते अळसांदे घालपाचे। ते अळसांदे घालता। आता हे बरें मिक्स करून घेवया। हे मिक्स जालें की हाका जे आता वांटण आमी केल्ले पळय ते घालुया आनी थोडेशें उदक घालुया। आता हांवें कट केल्लो एक बटाटो बी घातला, जो उकडला हांवें। तुमकां नाका जाल्यार स्कीप करा। आता चवी प्रमाणे मीठ घालपाचें। आता मीठ घालता हांव। मीठ घालतकीर हाका बरो एक खतखतो येवपा जाय। तुम्ही पळोवंक शकता अळसांद्याचें तोणक रेडी आसा। लायक करा, सबस्क्रायब करा, शेअर करा।